सगळीं उबी रावया. सुरवातेक गीत घेवया. आमच्या बापान आमकां आपयल्या. आमच्या बापान आमकां आपयल्या. आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. आपणासशी आमकां दवरल्या. आपल्या कोपान आमकां वेंगयल्या. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. ताचे उतर सदांच मोगाचें. आमच्या काळजान आमी दवरचें. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. मोगाच्या बाबा भयणीनो, हो पवित्र दीस देवाक आर्गां दिवन देवाक वाखाणून ह्या मिसांतल्यान आमची काळजां आमी देवा मुखार उबारता. आज साद्या काळाचो 33वो आयतार. आमी ह्या सेवा धर्मीक वर्साच्या शेवटाक कशें आसा. फुडलो आयतार जावन आसा निमाणो आयतार. आज आमी वेस कशें म्हणूंक जाता आमच्यांनी आदलो निमणो. आनी ह्या समयार हे पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान आमी देवाक ह्या सेवा धर्मीक वर्सांत जायतीं देणी देवान आमकां दिल्यांत ताचे पासत आमी आर्गां दिवया. जायते फावटी आमी देवाक आर्गां दिवंक फाटीं उरता. आज देवाच्या उतरांतल्यान ह्या वस्तूचो देव आमकां उगडास करता. हे पासत आर्गांच्या मनान ही मिसाची भेटोवंक आमी फुडें सरतना आमच्याच जिविताचेर आमी नदर मारता तेन्ना आमी जायते फावटी बरें चुकोवन वो बरें करिनासतना देवाक अपमान केला तसल्या चुकीचें बोगसणें मागुया. आनी असल्याच बोगसण्याच्या मनान आमचेरूच आमी पवित्र उदकाचो शिवर घेतले हांव. तर ही कोरणी आमी करतना आमच्या पातकांचो उगडास करून आमी देवा लागीं बोगसणें मागुया. गीत घेवया. वाव वाव जिव्या उदका. Sosu fulang sara utkan pleno be chivit upsota
Padki muncha, atmiant lolovo, chupra nipsota. Wow, chivautka, Dev pavitratmya. Wow, chivautka, Dev pavitratmya. Sushi Jesu vorvi, atmiantli utkang melta su forlai. Utkat atmya budvin, Baba Chaburga, Devik Sundorai. Wow, chivautka, Dev pavitratmya. Wow, chivautka, Dev pavitratmya. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. Amen. आमी देवाची मोहिमा गावया. Moiman deva, sorgi ani shanti, dacha ishta samsari, sarvespora deva, sorgi charaya, surpudveda deva, bapa, amit ka namaskar kortam, amit ka din vasta. Chatur Vaibhava Paso, Amitaka Vakanta, Moiman Deva, Unsurgiani Shanti, Dacha Ishta Samsari. Somia Jesu Christa, Baba Chai Glasputa, Somia Deva Chishili, Tu Samsarachi, Papkatai, Amchi Kaklut Kur, Tum Baba Chausya Postai, Amchi Magre, Ai Kungi, Moiman Deva, Unsurgiani Shanti, Dacha Ishta Samsari, Kita Pavitratmya Sangati, Deva Baba Moimen Jesu Christa, close to Bovi, close to His word, close to His word. Moiman Deva, Unsurgiani Shanti, Dacha Ishta Samsari. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगळ्या देण्यांचो रोचणार आनी धोनी. तुज्या असल्या धोनयाची सेवा करची म्हळ्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सुख. देखून तुजे भोक्तींत आमकां सदांच संतोश मेळो सुखोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुत्रा जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. Amen. मोडण्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. एक सुगुणी ओस्त्री कोणाक मेळत, मोतयां पोरोस व्हरतें तिचें मोल. तिच्या पोतयाचें कालीस
तिचेर विस्वास दवरता. तिचे कडसून ताका खूब फायदो मेळटलो. सगळ्या तिच्या जिवितांत ताका नुकसान न्हय पूण आडाव ती हाडटा. लव आनी सूत ती सोडूंक भोंवता आनी ती आपल्या हातांनी मेहनतीन विणटा. तिच्या हातांनी सदांच भोंवरी आनी बोटांनी सदांच सुताची गाडी. गरिबांक ती आपले हात उगडटा आनी गरजेवतांक ती पावता. सोबिताय फोटकिरी आनी सोरुपाय पोलकी. सर्वेस्पराची भोक्ती करता ते ओस्तोरेक वाकाण्णी फावो. तिच्या हाताच्या फोलांनी तिकाय वांटो दियात आनी शारांच्या दारवंटाशी तिच्यो कोरण्यो तिची वाकाण्णी करून दिवं. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करता ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती सदां ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. तुज्या हाताच्या कश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. तुज्या घराच्या वणटी भितर सुफल दाकाचें वाली पोरी फुलतली तुजी गोरकान. जैतूनच्या फांट्या सारकी तुजे भोवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजीं. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सगळ्या तुज्या जिवितांत सियोनांत हांव सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्ल्या जेरुजाल्यांत तुज्या नातरां पोंत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. बागीवन पावलून तेसालोनिकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, खंयच्या काळार आनी घडयेर हें घडटलें ते विशीं हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. कित्याक चोर जसो रातचो येता तसो सोमयाचो दीस येतलो म्हूण तुमी बेस बरीं जाणत. स्वस्ती आतां भिरांत ना अशें म्हणटात थंयच आसतना बालोंतीचें वायट अकस्मात सुरू जाता तशें रावोन आसलोलें निसणटोन तांचेर येतलें आनी तांतलो कोणूच सुटचो ना. तो दीस चोर कसो येवन तुमकां सांपडावंक तुमी काळोखांत नात. भावां भयणीनो, तुमी सगळीं उजवाडाचीं आनी दिसाचीं भुरगीं. आमी रातचीं आनी कालोखाचीं न्हय. म्हणटोच हेरां भाशेन आमी न्हिदून आसचें न्हय पूण जागृत रावया आनी खाण पिवण थोडें करुया. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. उद्गाराक आमी सगळीं उबीं रावया. Alleluia, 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 alleluia. सोमी म्हणटा, म्हजें सोवें रावात आनी हांवूय तुमचें सोवें रावतां.
जो म्हजें सोवें रिगून रावता आनी जाचें सोवें हांव रावतां तो सुबाम फळां दिता. Alleluia, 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 Alleluia. Survespor तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक इवो पार सांगली. पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन हाडून तांचे लागीं आपली गिरेस्तकाय दिली. एपोरी सुर्गींचें राज. एकाक ताणें 5 तालेंत दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1. जोण एकल्याक आपआपले हुशारकाये प्रमाणे. मागीर तो भायर सरून गेलो. 5 तालेंत घेतलोले ताणें रोकडोच वचून तांचेर वेपार केलो आनी आनीक 5 जोडले. तेच परी 2 तालेंत घेतलोले ताणें आनीक 2 जोडले. पूण 1 तालेंत घेतलोलो ताणें वचून जमीन खणली आनी थंय आपल्या दोनयांचो दुडू पुरून लिपयलो. जायतो काळ बोलांडल्या उपरांत त्या चाकरांचो धोनी परतून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालेंत घेतलोले तो लागीं सरलो आनी आनीक 5 दाखोवन ताणें म्हळें, सायबा, तुवें म्हाका 5 तालेंत दिलोले, तर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हळें, शाबास, बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा, तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयलें देखून हांव ओगड्यो वस्तू तुका पातये येतलो. ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. उपरांत 2 तालेंत घेतलोलो तोय लागीं सरलो आनी ताणें म्हळें, सायबा, तुवें म्हाका 2 तालेंत दिल्ले, तर पळय हांवें आनीक 2 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हळें, शाबास, बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा, तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयलें देखून हांव ओगड्यो वस्तू तुका पातये येतलो. ये आनी तुज्या दोनयांच्या सुखांत वांटो घे. 1 तालेंत घेतलोलो ताणें लागीं सरून म्हळें, सायबा, तूं खोर मनीस म्हूण हांव जाणो. तुवें वोंपूंक ना थंय तूं लुंवताय आनी लुंवंक ना थंयचें तूं पुंजायताय. देखून भियेवन हांव गेलों आनी तुजो तालेंत धरणींत पुरून हांवें लिपयलो. हो पळय, हो हांगा आसा, तुजो तूं घे. पूण दोनयान परती पाडून ताका म्हळें, खोट्या आनी आडश्या चाकरा, हांवें वोपूंक ना थंय हांव लुंवतां आनी लुंवंक ना थंय हांव पुंजायतां म्हूण तूं तर जाणो आसलोय. म्हणटच म्हजो दुडू तुवें सावकारां कडेन दवरूंक जाय आसलो आनी परतून येतूच हांव म्हजें तें त्या भायर कलांतर घेतलो आसलो. म्हणटच ताचे लागचो तो तालेंत काडून घेयात आनी 10 तालेंत आसात ताका दियात. कित्याक आसलोल्याक दितले आनी ताची भर जातली, पूण नासलोल्यांचें आसा तेंय काडटले. कित्याकूच उपकारो नासलोल्या ह्या चाकराक काडून भायर काडोकान उडयात. थंय सगळीं रुदोन करतलीं आनी दांत किल्लीतलीं. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयचें शुभ वर्तमान लांब तें, आख्खी लांब वोपार
जेजून आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्या तें आनी दुसरें आनी पयलें वाचप ही सगळीं जर आमी आमच्या दोळ्या मुखार घेत जाल्यार ह्या देवाच्या उतरांतलो जायतो निरोप आमच्यांनी काडूं येता. जायत्यो शिकवणो ह्या तिनूय वाचपांनी आमकां मेळटात. पूण आयच्या दिसा एकूच निरोप आमी घेवंक वावरुया, लांब जायना जावचे पासत. आनी तो निरोप म्हळ्यार आमकां जें शुभ वर्तमानांत वपार मेळ्ळ्या तातूंतलो आमी शिकतले. आज आमकां वपारींत तो गिरेस्त मनीस एकल्याक 5 तालेंट दिता, दुसऱ्याक 2 तालेंट दिता, तिसऱ्याक 1 तालेंट दिता हें सांगता. आनी आतां आमी तिसऱ्यान कितें केलें ताचे वयर नदर मारया. पयल्या दुसऱ्याचेर मातशें कुशीन दवरचें. तिसऱ्यान कितें केलें, ताका 1 तालेंट मेळ्ळो, ताणें तो वचोन जमनीन खणून तो जमनीन पुरलो आनी गुपचूप रावलो, कांय करूंक ना. आनी हिशोब घेवचो वेळ पावलो तेन्ना दुसऱ्यांनी आपणें कितें काम केल्लें तें सांगलें, पूण हाच्यान कांय करूंक जालें ना. ताणें म्हळें, सायबा तूं खोर मनीस म्हूण हांव जाणो, तूं वोंपूंक ना थंय लुंवताय आनी लुंवंक ना थंय सरपूंक जायताय, आनी ह्या पासत हांवें तो लिपोवन दवरलो. घे सायबा तुजें तूं घे. आनी मागीर तो धोनी ताका खोर उतरांनी पाचारता. तो म्हणटा, खोट्या आनी आडश्या चाकरा हांव वोंपूंक ना थंय लुंवता आनी लुंवंक ना थंय सरपूंक जायता म्हूण तूं जाणो आसलोय जाल्यार तुवें तो 1 नाणो बँकीन तरी घालचो आसलो, कलंतरा सयत म्हणजे इंट्रस्टी सयत तरी म्हाका मेळटलें आसलें. तुवें कांय केलें नाय, व्हरोन बेश्टें दवरलें तें. मागीर ताची खास्तूय आमी आयकल्या, ताका भायर घातलो. दुसऱ्यांक म्हज्या राज्यान भितर सर, हांव तुमकां आनिकूय जबाबदारी दितलो. आनी ताका काडोकान दांत किल्लयतात तसल्या म्हणजे एमकणान. बाबा भयणीनो, आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारता तेन्ना चड करून कितें वायट केलां ताचेर आमची नदर वेता. आनी आमी कुमसार जावंक वेता तेन्ना आमी अशें हें केलें, हें वायट केलें, तें वायट केलें, चुकले हांव आमी हांगासर, ही आमची संवय जाता. पूण बाबा भयणीनो, आमी हांव पातकी म्हणटा तेन्ना आमचो अपराध आमी मानून घेता तेन्ना आमी अशें म्हणटा, मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें तुका अपमान केला. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. म्हणटच मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून. आनी जायते पावटी बाबा भयणीनो, आमी हें बरें सोडून देवाक अपमान करता. हो समज आमच्या मनान काळजान तितलो खोल रिगोंक ना, तो आयच्या दिसा जेजू आपल्या उतरा वरवीं आमच्या काळजांनी घालूंक सोदता. आमकां सांगूंक सोदता की आमी जेन्ना बरें करपाचें सोडटा तेन्नाय बी आमी त्या आडश्या चाकरा भाशेन जाता. खोट्या आनी आडश्या चाकरा ताणें कांय वायट करूंक ना आसलें, पूण जें कितें बरें करूंक जाय आसलें, जो तालेंत देवान ताका दिल्लो, ताणें तो ओगडायलो म्हणल्या भाशेन. ताणें ताची बेपर्वा केली, ताणें कांयच करूंक ना. हाका लागून तो जबाबदारी.
हाका लागून ताका खास पडली मागीर. आनी ह्या पासत बाबा भयणीनो, आमी आमच्या जिवितांत ह्या आमच्या जिविताच्या बाजू वयर म्हणजे आमी कशे भाशेन आमी बरें कोत्ता, सोयीक मेळटा तेन्ना आमी बरें करूंक जाय तेन्ना आमी तें कोत्ता की ना हाचेरूय आमी नदर मारूंक जाय. आनी हातूनय आमी चुकता म्हूण आमी वळखून घेवंक जाय. ही जावन आसा शिकोवण, एक शिकोवण. जायत्यो शिकोवणी आमी घेवंक जातात, पूण हाचे वयर हांव नियाड करतालो तेन्ना ही शिकोवण आमच्या दोळ्या मुखार घालुया अशें पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान म्हाका दिसलें. बाबा भयणीनो, सुरवात करुया आमच्या जिविताचेरूच नदर मारपाक. चड करून आमच्या जिवितांत कितेंय अहें बरें करिनासतना रावंक पावता आमी, मनान आमच्या तें येतना तें आमी करूंक जाय, ती आमची जबाबदारी हें आमच्या मनान येना. आमकां दिसता इट इज ऑल रायट, बरें आसूं दी, हांव कांय वायट करिना म्हणटच म्हजो कसलो गुन्यांव हांव तितून अशें आमकां दिसता. म्हणटकच पयलें आमी मनान पयले सुवातेर आमच्या ही जबाबदारी ओळखून घेवंक जाय. बाबा न्हूच हांव वायट आदारपाचें हांवें वाटावंक जाय, हांवें बरें करपाचें सोडूंक जायना, हांवें बरें करीत रावंक जाय. ह्या संवसारांत देवान म्हाका धाडला जाल्यार म्हाका देवान तालेंत दिल्यात, म्हणजे कितें तरी दिलां, हे हांवें वापरूंक जाय म्हज्या जिवितांत. म्हाका मन काळीज, म्हजे हात पांय हे सगळे म्हजे विसवे दिल्यात, तांचे वरवीं हांवें कितें तरी बरें करूंक जाय ह्या संवसारांत. हें आमच्या मनान काळजान अदीक आनी अदीक थीर जावंक जाय. आनी ह्या पासत पयले सुवातेर आमी सुरू करुया मनान. मनांत आमी दुसऱ्याचें बरें चिंतपाक. जायते फावटी आमचे मदें प्रॉब्लेमां जातात, ओ राग येता, ओ कितें आमी म्हणूंक पावता, ओ कितें सुरू जातात आमचे मनान. आनी त्या पासत आमच्या मनांतल्यान आमी दुसऱ्याचें बरें चिंतूंक आमी सुरू केलें जाल्यार मागीर जायत्यो दुसऱ्यो वस्तू मागीर वाटवतात, आपशींच वाटवतात, तें करूंक पावना आमी. आनी मनान तर आमी बरें चिंतलें, मनान तर आमी दुसऱ्यांक चिंतप आनी आवडप न्हू, दुसऱ्यांक बरें आवडलें आमी म्हणटा. इंटलॅक्ट आनी वील म्हणजे मन आनी काळीज ह्यो दोन वस्तू ज्यो आमकां दिश्टी पडनात, त्यो भितरल्या भितर पूण आहात त्यो. जेन्ना आमी मनान आनी काळजान दुसऱ्या सोबे उदार जाता, दुसऱ्याचें आमी बरें चिंतता, तेन्ना सुरवात जाता बऱ्याची. जेन्ना म्हाका कोण कितेंय वायट कोत्ता देखून जाल्यार हांव बरें आसूं, तो घडये आनी कितेंय कसल्या प्रॉब्लेमान सांपडला, तितूंतल्यान ताणें म्हाका कितें अपमान केलो, हांव कोणाक जाप दिवंक वेता, पूण जाप दितना तो म्हाका सारको पळयत ना, तो म्हाका पळयनासतना फुडें वेता, म्हजें काळीज दुखवता, म्हजें मन हें जाता, अपसेट जाता आनी वायट चिंतपाक सुरू जावंक लागता. तेन्ना जरी तर हांव पॉजिटिवली म्हणजे हांव ताचें बरें चिंत्तां, तो घडये आज कसल्या तरी प्रॉब्लेमांक सांपडला जायत, घडये ताचेर कसलो भार पडला जायत आनी ताका लागून ताचें मन हांगासर ना, म्हजेर ना, तो आनी कितें चिंता जावं, ताका कांय वायट चिंतप सुरू जालें. पॉजिटीव थिंकींग, पॉजिटीव वेव्स म्हणटात ताका आमी. तेन्ना आमच्या मनांत बरें चिंतना येतात आनी आमी त्या मनशाचें बरें समजप, ताका आमी बरें समजता. दुसरें उतरांनी. आमी उतरांनी जायते फावटी कोणूय बरें कोत्ता तेन्ना ताका बरें म्हूण अप्रिशिएट करपाक, ताका बरें सांगपाक पाटी. अदीक करून आमच्या गोंयांत, हांव भायल्या गांवांत आसलो, भायल्या देसांनी, थंय भायल्या देसांनी कितें ल्हान भुरगीं जावं वाडलेलीं कितेंय बरें जावं, ब्युटिफूल, वंडरफूल, वाव अशें करून रोखडेंच कितें वाखाणपाक एकदम चड सुमय थंयसर. आमच्या गोंयांत तितली ना ती. कितें बरें जालें म्हणटकच आमी उतरांनी वाखाणूंक त्या मनशाक, ताका शाबासकी दिवंक, ताका वयर काडपाक
आमी मातशे पाटी उत्ता म्हणटच हेंय बी आमी करूंक वावरुया. आयचो निरोप तो आमकां दुसऱ्या सोवें बरें उलोवप, बरें कितें सांगप, दुसऱ्याक कसली बरी बूद दिवप, म्हणजे आमचें तोंड आमची उतरां आमी बऱ्याप आसत. आमकां जबाबदारी ती हांव फावोर करिना कोणाक. म्हाका तालेंत दिला, उलोवपाचो तालेंत दिला देवान, तेन्ना तें उलोवप हांव बऱ्याप आसत वापरतां. म्हाका गिन्यान दिलां, ते गिन्याना वरवीं हांव दुसऱ्याक बरी शिकोवण दितां. म्हणटच म्हाका दिसता एक एक पावटी कित्याक तितून पडया मोदें, नाका सायबा तो कोत्ता तें करून दी तेका, हांव वोगो रावतलो. म्हाका कित्याक ताका आनी मागीर हें जायत प्रायड, ताका गर्व येत, म्हणटच ताका लागून आमी ताका चड उतरां शाबासकेची उतरां दिवची न्हय, ohलें चिंतप जाता आमचें. म्हणटच बाबा भयणीनो, बरें करप, बरें उलोवप हें चड गरजेचें आमकां आज सांगता जेजू आमकां. आनी मागीर आमच्या कोरण्यांनी आमी दुसऱ्यांक पावप, दुसऱ्यांक आदार दिवप. कितेंय तर ओनीत जाता, असल्यो वस्तू चड घडटात आमचे मदें. ओनीत जाता जाल्यार आमी ओगे रावता. हांव कित्याक पडों त्या प्रॉब्लेमान, म्हाका आनी कित्याक तें बेश्टें केस्तांव, हांव म्हजे वाटेन साप सुगूर रावतलो, त्या प्रॉब्लेमान हांव पडचो ना. बाबा भयणीनो, जबाबदारी आहा आमकां. ओनीत जाता तेन्ना ते ओनितीक आमी झुजूंक, ते ओनितीचे वयर आमी झुजूंक सगल्यांनी. जस्टीस म्हणटात तो आमचो कायदो, आनी जस्टीस आमचो कायदो म्हणटच हांव जेन्ना कितें ओनितीचें घडटा तेन्ना हांव कितें करतां, ओगो न्हिदोन रावतां, म्हजेंच पळयतां, म्हाकाच सुगूर रावंक, हांव म्हजी एनर्जी, म्हजो नेट त्या प्रॉब्लेमान घालून तो प्रॉब्लेम सुटावो करूंक सोदतां. बाबा भयणीनो, ह्या दिसांनी आमच्या गोंयांत कितें घडटा तें तुमी जाणात. अदीक करून पोत्रां तुमी वाचल्यान जाल्यार आमच्या वेस्टर्न घाट्स ह्या दोंगराचेर ते 3 प्रोजेक्ट येवपाचे आहा, आनी ताका लागून जायतो लोक एकठांय जावन त्या वायटाचेर झुजता. हें वायट जातलें म्हूण हें करून फुडें सरता. सुसेगाद तर रावल्ले जाल्यार कांयच बदल जावचो नासलो. पूण लोक आपली जबाबदारी मानून घेवन रातच्यो राती वचोन थंयसर रेल्वे ट्रॅकार रावता. मिटिंगी आहा, थंयसर आपलो वेळ काडून मिटिंगेक वेता. आनी हे भाशेन बाबा भयणीनो, आमी ह्या बऱ्या वावरांत भरसतावन देखून आमच्या समाजांत बदल जाता. बाबा भयणीनो, आज पयल्या वाचपाचो हांव एक निरोप घेता शेवट सोंपोवच्या आदीं. हें पयलें वाचप आयचें तें मुन्नेच्या पुस्तकांतलें, आनी थंयसर अस्तोरेक बरो मान दिला. कशी एक पोतीन कशी आपल्या घोवाचो मोग करता, विस्वाशी रावता, आनी घोवाक खुशाल करूंक ती वावुरता. अस्तोरी आपणाचें बरें चिंतिना, दुसऱ्याचें बरें चिंता. म्हणटच सेल्फलेसली ती दुसरें बरें करीत रावता. दुसरे सुवातेर ती आपलो घोराबो फिकिरीन आनी जबाबदारेन काम करीत, दुसरो सांगता म्हणून न्हय करूंक, ती आपूण मेहनतीन करता तें. आनी तिसरे सुवातेर त्या वाचपान ती अस्तोरी गोरिबां सोवें आदार दिता, गोरिबां सोवें उदार. तिनूय कोरण्यो ज्यो ह्यो पयल्या वाचपांत आमी आयकल्यात त्यो ह्या तिसऱ्या वाचपाच्या तिसऱ्या मनशाक आड, म्हणजे ऑपोजीट. तिसरो मनीस बेकार, बेश्टो, जबाबदारी नाहल्लो आनी आडशी चाकूर तो. आनी ही अस्तोरी जिची आमी देख घेवंक जाय, ती मोगान आपली सेवा करता, उदारपणान जें कितें आपणा लागीं आहा तें बरो फायदो काडटा. देवान आमकां सगळ्यांक
गूण दिल्यात. ते गूण देवान दिल्यात ते आमी बऱ्या पासत वापरूंक ह्या पवित्र मिसांतल्यान आमकां देवाचीच कृपा मागुया. उबी रावन आमचो भावार्थ उच्चारुया. सतमानता देवा, सोरपोतविदार बापाक, स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीन सांबावलो, आंकवार मारयेंतावन जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जुळलो, तो मेलो आनी ताका न्हिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोरपोतविदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आनी आतां देवा मुखार आमची मागणी सगळ्या खतखत्यान आनी खालतिकायेन आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र सोबेच्या वावरान आपले पोरजेचे गूण मिसळ करूंक आनी गोरिबांच्या उस्क्यान तांकां वाडोवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरजेचो फायदो काडून तांकां फटोवंक न्हय, बोगोर सोमेस्तांच्या आनी अदीक करून गोरिबांच्या बरेपणा आनी उदरगती पासत वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. आमी सोमेस्तांनी देवान दिलोले गूण देवाचे ओळते मोहिमे आनी सोमेस्तांच्या बरेपणा पासत वापरूंक आनी गोरचेक सांपडलेल्यांच्या आदाराक आमची पावलां फुडें मारूंक बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. तरेकवार गोरचेक सांपडलेल्यांक, कोश्टवतेल्यांक, जिवितान सांडलोल्यांक आनी एकसुऱ्यांक बापाची गोठाय, पेकोवणी, आदार आनी मनशा कडल्यान फावो तो सहकार तांकां मेळूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. भोव मोगाळ बापा, तुजे मुखार ही थोडी मागणी आमी सोबे माजार उचारल्यांत आनी हेर जायत्यो जिविताच्यो गरजो आमच्या काळजा मनान आसात. आयच्या दिसा तुजे शिकोवणे परमणे आमकां सगळ्यांक बरें वाटायना जावपाक, आमी सदांच बरें करीत रावपाक तुजे गोठायेन आनी उर्बेन भोर आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना तयारे वेळार गीत घेवया निर्मोळ भेट उंड्या सोऱ्याची. निर्मोळ भेट उंड्या सोऱ्याची,
म्हज्या भावां भयणीनो, ह्या आमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या दांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडोवं आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. आमी मागता आमच्या स्वाम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्परांताय वाडटा. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर काडी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कूळ तुवें रोचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रोचनां आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाखाणटा, थारोण मेळ्ळुली तुजी पोरजां स्वर्गार एका ताड्यान तुका दिन वाजता. तुज्या 7 भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartato good porgotuya. Sumian Jesu ami hondo kata ani kalchi plepeta. Title bati tu voi bavani sor ami tuche moron porgota. बापा जेजूच्या मन्नांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतेले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्म सायबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो दवरून मेल्यांक त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोन धर्मदुतां आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंडारान जेजून आमकां सर्गींच्या बापाक आमचो बापूय म्हूण उलो मारूंक शिकयला. हो आमचो सर्गींचो बापूय बरो आनी बरें करीत रावता. सदांच उदार काळजान तो आमचो मोग करता. आमी जेन्ना ताका आमचो बापूय म्हूण आयच्या दिसा उलो मारता आमच्या बापा म्हणून आमी ताचे भाशेन उदार मोवाड बरें करपी मनीस जावपाक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची बातखां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान उतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाखांतांतली वाटाय. कित्याक क्रॉसोटकी पोतवी आनी मोहिमांक तुजीच सासणांच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजेच कशे प्रमाणे तिका शांती दिया आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. Defaci scegli संसाराचे पापकाटोली आमची काकलूत कोर आमची काकलूत कोर. Defaci scegli संसाराचे पापकाटोली
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांगा पयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणांच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांनी शिवंक बेतना गीत घेवया. जेजू म्हाका तुजी गरज. जेजू म्हाका तुजी गरज, तुजी गरज. सुखी सुमning जशें उदक, जशें उदक. उज्या दिव्याक bolbizliचें, bolbizliचें. Jądraक zulung bolubicें, bolubicें. तुजे bogor magna jiwi. Na bol Jezu ani podwig. Tudzie bogor magna jiwi. Na bol Jezu ani podwig. Bitang Jezu purna karsan, purna karsan. Tela punti, tela vide, tela vide. Katololo ruka kando, ruka kando. Bigololo kurisando, kurisando. Tudzie bogor magna jiwi. Na bol Jezu ani podwig. Tudzie bogor magna jiwi. Na bol Jezu ani podwig. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. हें संस्कारलोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण खालतेपणी आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. गेल्ल्या आयताराक कलेक्शन जाला 21,250 रुपया. फाल्यांतान आमी आमची आस्कारीण वाग्यून कातारिनाचे पुर्बेक तयार जावंक 9 दिसांची तयारी सुरू करता. नोवेनाची मिसां ते आदीं तेर्स सांजे 5 वाजता. परब नोव्हेंबराचे 25 तारखेक मिसां त्या दिसा सकाळीं 7 वाजता आनी मागीर 10 वाजता. बाग्यून कातारीन आमची आस्कारीण ती आमकां राखता, सांबाळटा आनी तिचें जिवीत आमकां एक व्हडली क्रिस्त जिविताची देख. तिचे मजूतीन देवान आमकां ही शेकाय दिल्या. आमी तिचे पासो दिन वाचूंक आनी देवाक महिमा दिवंक हो आमकां बरो सोय. देखून आमी नोवेनाच्या मिसांनी वांटो घेवया, परबेकूय आमी वांटो घेवया आनी तिच्या देण्या पासत देवाक आमी वाखाणुया. फुडल्या आयताराक क्रिस्त रायाची परब. हरशीं आमी पुर्बेक सदां भायर आमी सुरवातेची रीत करताले आनी उपरांत आमी भितर येताले. ह्या वर्साक आमी भायर सुरवातेची रीत करची ना, आमी नीट इगोर्जेंत येतले आनी मीस हांगासरूच इगोर्जेंतूच सुरू जातले. ह्या फाटल्या दिसांनी पत्रांचेर तुमी आयकलां आमचे इगोर्जेंत, आमचे इगोर्जे ऑफिसांत चोरी जाल्या आनी हे विशीं कितल्याच जाणांनी हुस्को बी दाखयलो. आमी दिन वाचता. हे बाबतीन घोडे कितें जालां हे सगळ्यांकूच जाणा जावंक जाय. खरें म्हळ्यार आमचे कुर्चेरींत, आमच्या ऑफिसांत फाटले वाटेन ग्रील आसा तें कातरला, मागीर जो नेल आसला ताचो आरसो फोडला, थंयच्यान हात घालून मागीर फिडी उखल्ल्या
आनी तातूंतल्यान ते भितर सरल्यात. आमची ऑफिस अटेंडंट आसा ताच्या ड्रॉवरांत, तशेंच म्हजे ऑफिसांत पादवीकाराच्या थंयसरूय ती लोकां मोडल्यांत आनी थंयचे पयशे थोडे आसले जे पेमेंट करचे आसले तेवूय पयशे आसले थंयचे ते पयशे चोरून गेल्यात. हें सगळें CCTV थंय आसा म्हणटच थंय रेकॉर्ड जावन आसलें आनी सांपडना जावंक थंय DVR आसलो तोय तांणी चोरून गेला. तांचो फिंगर प्रिंट बी कळत म्हूण उपरांत तांणी ओलो कुडको घेवन सगळें साफ केलां, मेळ साफ केला, तो कॅबिनेट जंय DVR आसलो तें साफ केला आनी कांयच अशें दवरूंक नात प्रूफ अशें. पुलिसीचें मोन आमचे गांवचो जो थोडो लोक आसलो तांणी पडयला, आमचें बी मोन तेंच. ही चोरी करूंक सगळेच भायले न्हय, आमचेच गांवचो जो कोण वो आमचो जागो जाणा तोय तांचे मदें बेदी आसा हें अशें दिसता. कोंकणी भाशेन म्हणटा तशें घरचो बेदी बायलो चोर. ही गोडे मुन्नी हांगासर लागत, कित्याक थोड्यो वस्तू ज्यो थंय घडल्यात ते फकत घरच्यांकूच, म्हळ्यार हांगासर येवन वचपी आसात तांकांच ह्यो अदीक बऱ्यो समजतात. देखून ही थोडीशी म्हायती तांचे विशीं वासपूस चलता आजुनूय कोण मेळूंक नात, आमी मागुया. हे परिस्थितींत असल्यो जायत वस्तू वायट वस्तू घडच्यो ताळ्ळ्यो आसात. ह्या असल्यांचें मोन देवान उजवाडोवं, वायट चालींतले भायर सरूंक आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आनी प्रवचनांत आमी आयकतले हांव तशें देवान आमकां गूण दिल्यात. ह्या गुणांचेर आमी अदीक गिरेसांव, दुसऱ्यांक फटोवन न्हय, दुर्बोडांक चोरून न्हय आनी असले ह्या धर्मीक संस्थांनी बी असले वायट पयस जावंक देवाचो तांकांय तांच्या मनाक उजवाड आमी मागुया. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन बरें करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. कोरोना व्हायरस पिडे खातीर मागणे. सर पदवेदारा आनी काकुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेक लागून खोश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना करता. तें तूं कोणवाडायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा तुज्या हाताखाल आड आनी तुजे पदवेन ती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगतोगतल्या बेगीनच पेकोय आनी तांच्या घरच्यांक फावो तें बोळ दिवन हे परिस्थितींत तांणी बरे थाराव घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भर. वैजांक, नर्सींक आनी हेर जीं ह्या पिडेवंतांची सेवा करतात तांकां तूं हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी भोव करून भलायके अधिकाऱ्याक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. शेवटाक गीत घेवया, संवसारांत वचूंक जाय. संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उण्या पोसना संवसारांत
ससनाच्या जिवितावाटे तूं आमकां सांबाळून दवरिया एका मोगान आनी बावळटान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या ससनाच्या जिवितावाटे